एक गजाल हांव थोडीशी सांगतलो तुमकां. आज सकाळी फुडें ह्या भुरग्यांनी इतले उमेदीन आपल्या घरा कडेन डिस्पेन्सरी ओपन केल्या आयुर्वेदाची परिमळाक. थंय वचून येयले आमी आनी तेजे कडेन कशें आसा की ते पंचकर्मा करपाची सिस्टम तेणी घातल्या. आनी त्या खातीर कितें जातलें हांगा तुमकां सगळ्यांक हांगासर एक बरी सोय मेळटली कशी की हांव ह्यो गजाली करपाक तेणें हांगा पळय घातल्या आनी तो परवरी वयता हांव. आतां न्हू पयलीं सावन ती फेसिलिटी आमकां थंय नासलेली. पण तुमकां हांगा ही फेसिलिटी ह्या भुरग्यांक हांगासर केल्ली आसा. त्या खातीर कशें आसा की तेजे एक सगळे नेटार भितर थोडीं जाणां आसा आमी, पूण तेजें एक कौतूक करपा जाय म्हणून सगळ्यांनी ताका ताळयो मारून बसपाचें अभिनंदन करचें. दुसरी गजाल तुमकां हांव एक मुद्दाम सांगता की ह्या सायडीच्यान पळय कशें आसा की वैद्यकीय सोय आमकां ना अशी ना. लक्षांत धरा, वैद्यकीय सोय आसा पूण ती कशी आसा ती कमी पडटा. आसा ती फूल फ्लेज अशी ना, कमी पडटा. आनी ते कमी पडटा म्हणून बाकीच्यो गजाली आमकां जायो. पूण मुद्दाम सांगता तुमकां आमचे मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सांगता सुद्दां आयुश्यातल्यान जे पळय धारगाळी हॉस्पिटल घातलें न्ही आयुर्वेदाचें, ती सगळ्यो फेसिलिटी आसा. एक दीस म्हाका तुमकां मुद्दाम करून सांगता हांव, म्हाका श्रीपाद भाऊ सांगपा लागलो, आरे तूं कित्याक येयना, एक 2-4 दीस आमी थंय वचून रावया म्हणपाक. आनी हें कशें आसा की वर्साक एक फावटी बी गेले जायत न्ही, एकदां 50-60 वर्सां मनशां जातकीर जाल्यार बरे भशेन मनीस ट्रिटमेंट करून घेवपाक शकता. आनी हो विशय जो पळय आसा पळय न्ही, तो कितें जाता तो सांगता हांव मुद्दाम करून कळपा लागलो की आमी जर समज तर लोकांक कितें दिसता जाणा की आपल्याक कितें जाता तें सांगप कळना. आतां हांव हांगसर आमची एक पेशंट येयल्या अंजली म्हणून हांगसर हांव तेजे कडेन बसलो. ती म्हाका सांगताली आपल्याक तकली उसळटा आनी कितें जाता. आमी केन्ना खंयच्या दोतोरा कडेन वयतलीं कितें जाता जाणा, तकली उसळटा दोतोर कितें करता, तकली उसळटा हेडीक ते थांबाच्यो गुळी दितात हें करता. फुडलें इन्वेस्टिगेशन आमी करून घेयना. कळपा लागून मुद्दाम करून सांगता तुमकां हांव. सकयल जायत न्ही आमी उरलेलें जिवन आसा तें, ह्यो फेसिलिटी आसा त्यो घेता आसतना बाकीची जे पळय मेडिकल रिपोर्ट सगळे करून घेवप आनी इन्वेस्टिगेशन करून बरे डॉक्टरा कडल्यान तपासून करून तेजे कडल्यान ट्रिटमेंट घेवप ही अत्यंत गरजेचें आसा. आमचे कडेन बेस्ट म्हणजे सगळ्यात बऱ्यांतले बरे दोतोर आहा पळय आमच्या JMC आनी सरकारच्या माध्यमांतल्यान बाकीच्या कडेन आसा खूब जाण. पूण ते कितें आसा की आमी दुर्लक्ष करता की फाल्यां पळोवया फाल्यां पळोवया फाल्यां पळोवया अशें करूं जायना. आनी आज कितें जालें ही गजाल चेक केले आसतना म्हाका दिसता तेणें फाल्यां मोले पंचायती कॅम्प दवरला. फाल्यां मोले पंचायती कॅम्प दवरता त्या सायडीचे लोक वचत ते थंय आमगेले बेनिफीट घेवपाक शकतले. आतां इतलीच गजाल सांगतलो हांव की हो सगळो पळय अरेंजमेंट केला हांगा तेणी ब्लड प्रेशर तपासपाचो, म्हाका दिसता ब्लड हें करपाचें शुगर चेक करपाचें तें चेक करून घेतलेलें बरें. सगळ्यांनी कोण येयले तेणी आपल्याक कांय जावना अशें म्हणून रावनाका. चेक करपाक कांय जायना, चेक करतरी कळटा. मागीर चड जालें न्ही तेन्ना मागीर उपाय करप शक्य आसना. आनी मनशाक कशें आसा जिवन हें एक लक्षांत धरा, हें सामकें म्हणटा तें बहुमूल्य आसा. मनशाक जेन्ना पळय जीव आसा आंगाक तूं आनी आरोग्य बरें आसा तेन्नाच सगळी गजाल आसय, नाल्यार बाकीचें कांय अर्थ ना तेका. मागीर बाकी सगळें तें सगळें घरा कडेन पळय आसा पोटलो आसा आनी कितें तेका तें कांय अर्थ ना. त्या खातीर एक लक्षांत दवरा थोडेशें हांव कितें सांगता तें. एक दुसरी गजालय आसा बारीक आमी पळयत जाल्यार पयलीं आमचे कडेन एक दोतोर आसनालो, हांव वळखता दोतोर उत्तम आमगेलो देसाय म्हणून. हांगा तो मेडिकल ऑफिसर आसलो, तो म्हणजे खवलेचो म्हणजे थंयचो. बरे पद्दतीन तेणी सर्वीस दिली लोकांक पूण तेजें नांव घेता. तशें आतां कितें जाल्लें आसा ह्या मतदारसंघात खुबशे दोतोर जाले, खूब दोतोर जाले वेगळे फिल्डांतले आयुर्वेदाचे. आतां थोडीं भुरगीं आमगेली आहा ती कशीं आसा की पोस्ट ग्रॅज्युएशनूय करता थोडीं जाल्या. आनी त्या खातीर कशें आसा की त्या लोकांनी त्या दोतोरांनी लोकांक सेवा दिवपाची. फक्त पयशेच पळयत म्हणून जायना. हांव आनी सरांनी सांगता कडेन कोणूय समज येयली जायत जाल्यार तांकां केन्नाय खंयच्याय टायमाक इमर्जन्सी तुजे कडेन येत जाल्यार तांकां सेवा दी. आनी तुगे ती दोतोरकीची कशी आसा, दोतोरकी म्हाका दिसता तरी शपथ घेवची पडटा. नाही डॉक्टर आपल्याला शपथ घ्यायला लागते ना की कधी कोणी पेशंट आला तर त्याची सेवा करणार म्हणून. त्या प्रमाणे कशें आसा ती शपथ दवरची पडटली तुवें लक्षांत दवर. आनी तुवें हो जो पळय एक उपक्रम केलो न्ही डिस्पेन्सरी घालप आनी मागीर हो कॅम्प घेवप, थंय कॅम्प घेवप, ही जागृती करप, हें मोठें काम आसा, हें सादें काम न्हू.
आनी त्या खातीर कशें आसा हांव स्वता म्हाजे वतीन कशें करता तुका हांव वालोर दिता त्याच प्रमाणे तुका ह्या लेवलाचेर हाडपाक तुजी पेरंट्सांनी नवनाथ कमलेकर आनी तेजी बाकीचे कुटुंबी ह्या सगळ्या लोकांनी तुका ह्या लेवलाचेर हाडून लोकां भितर तुका आतां हे पळय जे पळय पेनट्रेट करपाची पळय जी ताकद दिल्ली आसा त्या ताकदीचो फक्त बऱ्या कामाक उपयोग कर आनी हे तुवें जे पळय कितें उपक्रम घेतला ते तुगे यशस्वी जातले म्हाजी तुका शुभेच्छा आसा सगळें तुगेलें काम करता आसतना आनी बाकीचें कितें कमी पडलें जाल्यार अवश्य कितें आहा तोंड उक्तें करून सांगा तोंड बंद दवर तरी कळना सांगलें जाल्यार प्रत्येक कडेन जे जे जाग्याचेर पॉसिबल आसा त्यो गजाली दिवपाचे आनी प्रयत्न करतले तर ह्या कार्यक्रमाक म्हाका कशें आसा तुगेलें येवपाक मेळ्ळें म्हाका एक उमेद एकच्युअली कितें आसलेलें तो कार्यक्रम हांवें कॅन्सल केल्लो परत मागीर तो सकाळी म्हाज्या कार्यक्रमा प्रमाणे कितें जालो येवपाक मेळ्ळें त्या खातीर हांव स्वताक लकी समजता तर तुमकां सगळ्यांक चड देव बरें करूं. नॅशनल हेल्थ क्लिनिक अँड डिटॉक्स सेंटर म्हाका अभिमान वाटता की आज सराच्या हातांनी माझे उद्घाटन जाल्लें आसा तर हांव तुमकां मनापासून सर धन्यवाद म्हणटा. तर आयुर्वेदीक ट्रीट कशें करप आयुर्वेदीक म्हणजे कितें तर आता वाडलेली दुयेंसां जशें की पॅरालायसीस स्ट्रोक जॉयंट प्रॉब्लम जी आसता तेंकां आमी कितें करता तेंकां वखदाची मालिश दितात वखदाची आजूच दितात चणसाच्या रोटयेच्या तशेंच आमी स्टीम दिता वाफ दिता वखदाची तशेंच जर पांय दुखता जाल्यार पांयाचेर आमी रीण करून तेल दवरता हळद दवर तशेंच फाटीचेर समज प्रॉब्लम आसा जाल्यारूय थंय रीण दवरून आमी मालिश करून जे जॉयंट प्रॉब्लम पॅरालायसीस आसा ते क्युअर जाता. तशें आयुर्वेदिकान सबसेस आसा जशें की डायबिटीज प्रेशर सो तेका सबसेस आसा. सो हालींचे हांव एक एग्जांपल दिवपाक सोदतलें एक 50 वर्सांची बायल एक तशेंच फाटीचो कणो वांकडो जाल्लो तिका सर्जनांनी ऑपरेशन सजेस्ट केल्लें तर तिका हांवें पंचकर्माक हें केलें सो पंचकर्माक हांवें तिका मालिश करपाक सांगलें की तशेंच मागीर संडासाच्या वडयेंतल्यान आवळी दिवपाचें तशें सगळें तिणें केलें. सो विदीन 1 मंथ शी इज फिट एंड फायन. सो हांव तुमचे कडेन विनंती करता मनापूर्वक विनंती करता की तुमी ह्या संदीचो लाभ घेवचो आणि हांव आतां 2 दिनां